वरेस काल आमच्यांनी पळयलें की तुमच्यांनी फेसबुकार एक पोस्ट घातलो की कितें तें उजो म्हणून तुमी दोग जाण फ्लायटीन ट्रॅव्हल करताले तूं आनी म्हणून सो एक्झॅक्टली तुमच्यांनी दिल्ली विजीट केली दिसता सो कितें आसलें एक्झॅक्टली? हय आमची दिल्ली एक विजीट आसली आनी आमचो एक खूब मोठीशी कामां आमची आसली तेका लागून आमी गेल्ले. प्रामुख्यान तुमी पळयता आसतलो सद्याक SIR चालू आसा इलेक्शन कमिशनाचो आनी आमकां खुबशे इश्यूज आमी फेस करता आनी त्या प्रमाणे आमी तेजेय एक आमचो कितें इनपुट्स आसा लोकां कडल्यान जे मेळटा बिंग अ पार्टी रेव्होल्युशनरी पार्टी ह्या नेतृत्वान आमी तें फुडें मांडलेलें आसा की आमकां खुबसो इनपुट्स सगळ्यां कडेन मेळिल्लो आसा सो ते आमी फुडें व्हेल्ले आसा आनी बाकीचे आमचे कडेन आमकां आमची जी बाकीची कामां आसा ती आमी ते करपाक लागून गेल्ले. सो पळोवया आतां फुडें कशें कितें जाता तें आनी आमचो इलेक्शन कमिशना कडेनूय हें आसा की तेंच्या थ्रू जी आतां सद्याक SIR चल्ला सो लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन आतां फास्ट अशें जाता की फास्ट करपाचे प्रयास जाता सो तशें जावपाक जायना. सिस्टमाचे द्वारे ते सारके वचपाक जाय आनी लोकांक त्रास जावपाक न्हू जायना हें आमी दृश्टीकोन धरून फुडें वयता. तुमी कोणाक सेंट्रल काँग्रेसीच्या सेंट्रल मेळपाक बीन गेल्ले काय अशें? पळय कशें आसा आमी ते तुमकां कांय डिस्क्लोज करपाक शकना पूण आमी कशें आसा आमची जी कामां आसा ती आमी काम करपाक गेल्ली आसा. मेन कशें आसा गोंयान आयज तुमी पळयता आसतले गोंयकारांचो विचारधारा अशी आसा की ह्या BJP सरकाराक भायर उडोवपाक जाय. BJP सरकाराक भायर उडयतले नाल्यार सगळ्यांनी एकजूट जावपाची गरज आसा आनी तेंच नेतृत्व आमी घेवन फुडल्या तुमी पळयता आसतले एलायन्साच्या बाबतीनूय आमी उलयता. आमी प्रत्येक वेळा आमचो जो एलायन्स कशें फुडें व्हरपाचें जावं गोवा जो ऑपोजिशन लिडर जो आसा युरी आलेमाम हेणेन जें नांव दिल्लें आसा ग्रँड ऑपोजिशन एलायन्स हेका कशें फुडें व्हरपाचें हेजें आमचो प्लॅटफॉर्मार कशें उलोवपाचें हें सगळें आमी उलयल्लें आसा. आतां कशें आसा बाकीचे ऑपोजिशन पार्टी जावं ती काँग्रेस गोवा फॉर्ड आसा हेंच्यांनी विचार सारको करपाची गरज आसा आनी एक क्लीन पॉलिटिक्स आनी क्लीन पॉलिटिक्साक घेवनूच आमी फुडें वयचें हेंच आमी धोरण धरता आनी हें धोरण आमी आतां पासून सांगता की फुडें जेन्ना आमी वयता तेन्ना आमी हें धोरण घेवनूच फुडें वचपाची गरज आसा जी आयज गोंयकार आमी पळयता. तुमी पळयता आसतलो गोंयान कितलेशे लँड यूज चेंज जाता लँड कन्वर्जन जाता जावं अनएम्प्लॉयमेंट वाडलेलें आसा आयज भायल्यांचो इन्फ्लक्स वाडलेलो आसा जो इनलिगलिटीज आसा त्यो वाडलेल्यो आसा. सो हें सगळें आमी पळयलें नाल्यार हेका खंय ना खंय एक स्टॉप येवपाक जाय आनी ह्या BJP सरकाराक घरा बसोवपाक जाय आनी हेंच आमी डायरेक्शन घेवन फुडें वयतले. तुमी आमच्यान आयकलां की पयलींच्यान तुमी म्हणटाले की दिल्लीचे लोक येता आमच्या गोंयान हें करता आनी तुमीच आतां पळयता दिल्लीक गेले तुमची कामां कितें करपाक? पयलू म्हटल्यार दिल्ली वचप हे कोण पाप केल्लें अशें सारकें न्हू. कित्याक ते सांगता तुमकां कित्याक दिल्ली जे इलेक्शन कमिशन आसा ते इलेक्शन कमिशन दिल्ली आसा. आमकां कितें करचें पडटा आमी जेन्ना पार्टी रजिस्ट्रेशन पासून करपाक गेल्ले नाल्यार आमकां दिल्ली वयचें पडलें आनी दिल्ली खंय इंडियेच्या भायरूय ना दिल्ली इंडियेनूच आसा आनी आमी कोणाक कितें चोरी करून जावं आनी कितें करून गेल्ले ना. सो अशें म्हणचें न्हू. कारण कितें आसा की आमी सदांच उलयता की लिगलिटीचेर आमी इलेक्शन कमिशन जेन्ना पळयता इलेक्शनाक जेन्ना वयता तेन्ना आमी सगळे लिगलिटी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडियाचे द्वारेच वयता. आमी कोणाक पाप करतले कोण कितें उलयतले कोण कमेंट मारतले अशें हेजेर ना. दिल्लीकार गोंयान येता दिल्लीकार गोंयचे जागे हडपता आमी तेंच म्हणटा की हे जागे आसा तेका पॉलिसी जाय आनी तेका पॉलिसी हाडटले ना सरकार बरो जाय गोंयकारांचो हिताचो सरकार जाय. आमी म्हणिना की बाबा ते येता चोर मिस्टेक आयज गोंयकारांची आसा गोंयच्या जे सरकाराची आसा की गोंयचो सरकार पॉलिसी हाडपाक सोदिना आनी गोंयकारांनी आयज चिंतूंक जाय की आमी ह्योच मिस्टेकी रिपीट करतले असल्याच सरकाराक हाडटले जे गोंय विकपाक उठलेले आसा. तुमी पळया खंयच्याय गांवांनी आयज तोच म्हटल्यार काल पासून ग्रामसभा कितल्योश्यो जाल्यो आमी न्यूजाचेर पळयताले. प्रत्येक ग्राम सभेनी होच लँड यूज चेंज कन्वर्जनाचो हेजोच प्रश्न चालू आसा हिल कटिंगाचो हेजोच प्रश्न चालू आसा. हो प्रश्न चालूच उरतलो हो आमी स्टॉप करपाक लागून भायर सरतना एक क्रांती करतले हो गोंयकारांनी चिंतपाक जाय आनी फुडें वचपाक जाय. तुमचो तो एलायन्स आहा पळय काँग्रेस RJP आनी गोवा फॉर्ड तो तुमचो चालूच आसतलो फुडें? हय आमी ऑलरेडी आमचे उलयल्ले आसा आमी सीट शेरिंगाचेर उलयल्ले आसा आमी बाकीच्यो मिटिंग्सूय आमचे उलयल्ले आसा. सो ते डिसिजन जे आसा ते एक कॉमन प्लॅटफॉर्माचेर येवन आमी उलयतले आमी ते आवटूय करतले. पण कितें आसा अजून पर्यंत तेजें फायनलायझेशन टोटल फायनलायझेशन जावंक ना. सो ते जातूंक आमी तुमकां ओपनली येतले. आमी दुसऱ्यांच्या भशेन ज्यो भायले भायर कितें करता नाटकां तशें आमी करपाचे असो पक्ष न्हू. आमी मॅच्युरिटी घेवन आयज वयता फुडें कित्याक बाकीचे पक्ष आपूण पयलूच टिकेटी अनावन्स करता आपूण पयलूच कॅन्डिडेट अनावन्स करता. आमी जेन्ना एलायन्सान म्हणटा तेन्ना एलायन्स धर्म असो म्हणटा की सगळ्यांनी एकजूट जावन उलोवन ते कितें आसा ते वयर सकयल कितें आसा पासून जाल्यार तें काबार करून ते फुडें वचपाक जाय. हें समज अशें आवट केलें आनी झूप करून दुसरें कितें जालें कोणाक दिल्या कितें दिल्या म्हटल्यार आपणाक जाय तशें हें करताले. सो तशें जावपाक जायना. आमी स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगता की आमचें जें काम आसा तें एलायन्साचें जें ऑन टेबल आमी कितें उलयल्लें आसा तेजेर बाबतींत आमी वांगडा मेळोन कितें आसा तें आवट करता. फाटल्या दिसांनी तुमच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली पळय डिफेक्टराक तुमी आहा पळय ते हें करचे ना म्हणून आतां तुमी आतां एलायन्सान आहा आनी तो बी डिफेक्टर आहा तो बी तुमच्या एलायन्स पार्टनर्सान हितून आहा पार्टीन आहा
सो ते तुमी कशें हें करतले? पळय आमी क्लियर कट आमची मेसेज दिल्ली आसा. आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमी स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगलेलें आसा की डिफेक्टर्स जेंच्यांनी गोंय काबार करपाक डिफेक्ट केल्लो आसा. तुम्ही पळयता आसतलो पयलू काँग्रेसींतल्यान 10 जाण डिफेक्ट करून गेले, आतां हे फावट 8 जाण डिफेक्ट करून गेले. सो प्रत्येक वेळार डिफेक्शन हें चालूच आसा. सो हें डिफेक्शन चालू आसा कित्याक लागून? पयशांक लागून. सो सेल्फ ग्रिडीनेस जी आसा ती चालू आसा आनी गोंयकारांनी चिंतपाक जाय. आयज गोंयकार आमकां सांगता की बाबा डिफेक्टरांक भितर घेवपाक जायना, डिफेक्टरांक लागीं घेवपाक जायना. आयज आमचे रेव्होल्युशनरीजूय आमकां तेच सांगता की हेंकां लागीं घेवपाक जायना. सो आमी मेसेज आमचे जे अलायन्स पार्टनर आसा तांकांय क्लियर दिल्ली आसा की समज डिफेक्टरांक घेतले जाल्यार परत सेम जावपाची शक्यता आसा. आयज तुमी पळयता आसतलो बीजेपी सरकार हो फूल डिफेक्टरांचेर चलता आनी परत डिफेक्टर परत दुसऱ्या पार्टीचेर निवडून येतले आनी परत उडी मारून वयतले. हें गोंयकारांक परवडटा हें पयलीं चिंतपाक जाय. आमी तोच जो आमचो स्ट्रेट फॉरवर्ड जो प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमी स्ट्रेट फॉरवर्ड आमचो कितें हें आसा स्टँड आसा हो क्लियर केल्लो आसा. बाकीच्या पक्षांक सांगलेलें आसा तेंचो स्टँड क्लियर करचो म्हणून आनी तेच करून आमी फुडें वचपाक जाय. आनी एक क्लीन पॉलिटिक्स, एक जो निवळ पॉलिटिक्स आमी म्हणटा ते निवळ पॉलिटिक्स करपाक जाय. हेच लोकांची अपेक्षा आसा गोंयकारांची आनी हीच अपेक्षा घेवन आमी फुडें या. तुम्ही पळयतात GNH.